नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, आमी अशे इशू तुमच्या मुखार सगळे हाडपाक सोदता जे इशूचे सगळे डायनॅमिक्स टायम टू टायम बदलत रावता आनी खास करून राजकीय विशय जे असता तांचे डायनॅमिक्स हे काळा प्रमाणे बदलता, वेळे प्रमाणे बदलता आनी घटना प्रमाणे बदलता. गोंयांत आतां राजकीय सध्या जे मळाचेर कांय घडामोडी चल्ल्या त्यो वेगवेगळ्या डायनॅमिक्सांतल्यान चल्ल्या, वेगवेगळ्या डायमेन्शनांतल्यान चल्ल्या. तातूंत चडसो जो लोकांचो एक राग आनी दिसता तो करप्शनाचेर दिसता. आनी करप्शनाक विरोध करपा खातीर लोक आतां कशे एकठांय येवपाक लागल्या तें सगळ्यांनी पळयलां. काल जी सभा जाली पणजे जस्टीस फर्दिन रेबेलो हांच्या नेतृत्वा सकयल आनी तिका मेळिल्लो प्रतिसाद हो एविडंट आसा की गोंयच्या लोकांक आतां हे फुडें असले तरेची कसलीच म्हणजे गोंयाक अडचणीन घालपी एकूय गजाल गोंयकारांक नाका. ह्या पार्श्वभुमीचेर आतां फोंड्यांत बाय इलेक्शन जावपाचें आसा. रवी नायक जे मंत्री आशिल्ले गोंय मंत्रिमंडळांत तांचो आनी सिनियर मिनिस्टर तांच्या मृत्यू उपरांत आतां फोंड्यांत मार्च 14च्या पयलीं हें खंयच्याय परिस्थितीन इलेक्शन घेवचें पडटलें. आतां जेन्ना आमी मार्च 14 म्हणटा तेन्ना सादारण जे नोटिफिकेशन काडटा तें एक सादारण 45 दीस पयलीं म्हणजे एक सादारण 1.5 म्हयने पयलीं तें नोटिफिकेशन काडचें पडटा. आनी हो जर सगळो काळ आमी जर एक कॅल्क्युलेट केलो जाल्यार ह्या म्हयन्याच्या म्हणजे जानेवारीच्या एंड मेरेन किंवा फेब्रुवारीच्या सुरवेक तें नोटिफिकेशन काडचें पडटलें. आतां जेन्ना आमी बाय इलेक्शन म्हणटा तेन्ना परत एकदां गोंयचे सगळे जो एक वातावरण आसा आनी गोंयचे जे सगळी राजकीय परिस्थिती आसा ती परत एकदां ढवळून वचपाची शक्यता आसा आनी ती तशीच जातली. कारण हें बाय इलेक्शन झडपी इलेक्शना उपरांत एक राजकीय घडामोड किंवा फुडलें कशे तरेन एक डायरेक्शन आसतलें गोंयचें ताचेर एक कॉन्सन्ट्रेट करपी हें इलेक्शन आसतलें. फोंड्या बाय इलेक्शनांत कोण रवी नायकाच्या मृत्यू उपरांत थंय BJPचो कॅन्डिडेट कोण हाची चर्चा ह्या पयलीं जाल्या, ताचेर आमी एपिसोडूय केल्या आनी एक सादारण पक्षान म्हणजे भारतीय जनता पक्षान जे एक हें दिला, संकेत दिल्या त्या अनुसार रवी नायकाचो पूत रितेश नायक हाका तिकेट मेळपाची शक्यता आसा. काँग्रेसी कडल्यान राजेश वेरेकार हो सगळ्यांत फुडें आसपी कंटेंडर आसा. अपक्ष म्हणून भाटीकार केतन भाटीकार हो इलेक्शन लडोवपाची शक्यता आसा आनी कदाचित 1-2 जाण कोणी ह्या इलेक्शन फुडें आसपाची शक्यता आसा. आतां ओवरऑल जेन्ना आमी फोंडेचें बाय इलेक्शन म्हणटा तेन्ना एक सादारण जो कोण निवडून येतलो हें इलेक्शन जाल्या उपरांत जो लोकप्रतिनिधी आसतलो तो एक सादारण वर्सभरा खातीर आसतलो आनी हे वर्सभर जो कॅन्डिडेट काम करतलो फोंड्यांत ताचे एक सादारण ताची कामगिरी पळोवन उपरांत 2027च्या इलेक्शनांत तिकिटी कोणाक मेळटल्यो आनी कोण परत फ्रंट रनर आसतलो हेंय निश्चित जातलें. BJP तर्फे रितेश नायक हाचें नांव जवळ जवळ निश्चित जालां. BJPचो अलायन्स पार्टनर MGP ताचो लिडर सुदीन ढवळीकर हाणें सांगलां की आमी फूल फ्लॅज आमी BJPच्या फाटल्यान ह्या इलेक्शनांत रावतले कारण आमी अलायन्स पार्टनर आसा, युतीचो धर्म आमी पाळटले. आनी जेन्ना ताका विचारलें की रवी नायकाच्या पुताक तिकीट दिवपाची चर्चा आशिल्ली ताचें कितें तर ताचें म्हणणें आशिल्लें की आमी रितेशाक सपोर्ट करता, आमी रितेशाक जर तिकीट मेळटा जाल्यार आमी ताच्या फाटल्यान सगळे ठामपणान रावतले. हाच्या उलट कॅप्टन विरियात फर्नांडीस काँग्रेसीचो खासदार जेन्ना झडपीच्या इलेक्शनाच्या वेळार जेन्ना फोंड्यांत गेलो तेन्ना कोणी तरी ताका विचारलें की तुमचो कॅन्डिडेट कोण. कॉड्राचें जेन्ना आंदोलन चलतालें तेन्नाय ताका विचारिल्लें तर ताणें राजेश वेरेकाराचें नांव ओपनली घेतलें आनी सांगलें की तोच आमचो कॅन्डिडेट, दुसरो कॅन्डिडेट कोण आसचो ना.
आता हे दोग जाण निश्चित जाले. तिसरो कॅन्डिडेट कोण? तर तिसरो कॅन्डिडेट म्हणून म्हणजे स्वयंघोषित जो उमेदवार आसा तो केतन भाटीकर. जाणें सांगलां की आपूण MGP खातीर इतलें काम केलां आनी तें काम फाटलीं 10 वर्सां आपूण पक्षाचें काम करता, आपूण पक्षाची धुरा खांद्यार घेतल्या, तेन्ना तिकीट आपणाक मेळपाक जाय आनी MGPचे लिडर आपणाचेर अन्याय करचे ना, तिकीट आपणाकूच मेळटली. आतां ती तिकीट कशी मेळटली हें कळपाक मार्ग ना. कारण जर युती आसा BJP MGP आनी जर BJPन आपलो कॅन्डिडेट दवरपाचो थारायला जाल्यार BJP आपलोच कॅन्डिडेट दवरतले, MGPचो दवरचो ना. आनी सुदिनान तर क्लियर केलां की आमी BJPच्या कॅन्डिडेटाच्या फाटल्यान आसतले. भाटीकाराक बंड करचें पडलें जशें तांणी झेडपीच्या वेळार बंड केल्लें आनी कितलेशेच जाण MGP सोडून तांणी राजिनामोय दिल्लो. कांय ताचे बरोबर कार्यकर्ते पक्षांतल्यान भायर सरला अशें दाखयलां त्या टायमार. खरें भायर सरल्या काय ना हाचो कांय पत्तो ना. आनी ताणें भिका केरकर ह्या कॅन्डिडेटाच्या फाटल्यान आपली ताकद उबी केल्ली. भिकाक निवडून हाडपा खातीर जें जें कितें करप शक्य आसा तें ताणें केलें. MGPच्या कार्यकर्त्यांक घेवनूच केल्लें. कारण भाटीकारा बरोबर MGPचे कार्यकर्ते आसा हें खूब जाणांक खबर आसा, हें स्पश्ट आसा. पण भिकाक ते निवडून हाडपाक शकले ना. स्वता भाटीकारान सगळो फोर्स लायल्या उपरांत सुद्दां भिका केरकर काय निवडून आयलो ना. थंय BJPचो प्रितेश गांवकार हो निवडून आयलो. हो मतदारसंघ जो कुर्टी मतदारसंघ आसा तो ST खातीर राखीव आशिल्लो. थंय पुराय ताकद BJPन आपली लायली. गोविंद गावडेन आपली थंय खूब म्हणजे जे दिसा तो जिखून आयलो प्रितेश, ताणें स्पेसिफिकली गोविंद गावडेचें नांव घेतिल्लें की गोविंद गावडेन खूब आपणाक हांगा खूब मदत केली. तो आपल्या बरोबर रावलो आनी ताणें जिखपा खातीर आपणाक खूब मदत केली. ताणें रितेश नायकाचें नांव घेतलें, रवी नायकाचो पूत. ताणें अपूर्व दळवी जो BJPचो थंयचो प्रमुख कार्यकर्तो आसा फोंडेचो, ताचें नांव घेतलें. आनी खुबशे जाण म्हणजे एका सगळे थंय एक ताकद म्हणून ते दिसा हे BJPचे सगळे लोक थंय दिसले. बाकीचे लिडर बाकीचे कोण आनी कित्याक थंय लिडर आसा, कार्यकर्ते लिडर आसा, पण फोर फ्रंटाचेर अपूर्व हो आसा हाचें कारण तो थंयचो गटाध्यक्ष आसा, तो मंडळ अध्यक्ष आसा. ताका लागून तो फुडें आशिल्लो आनी ताणें नेटान काम केल्लें. MGPचे कार्यकर्ते हे काही प्रमाणात गेले आसत भिका केरकराक पाठिंबा दिवपाक, पूण ती ताकद कमी पडल्यान भाटीकाराची ताकद सुद्दां कमी जाली. जर भिका केरकार निवडून आयिल्लो जाल्यार भाटीकार आयज खूब मोठ्या हाणें सांगपाचो की पळय आपूण फुटून गेलो, आपूण अपक्ष जो उमेदवार आशिल्लो ताका पाठिंबो दिलो आनी ताका निवडून हाडलो. तेन्ना आपूण हांगा ह्या मतदारसंघात आपली ताकद मोठी आसा तेन्ना तिकीट आपणाक मेळपाक जाय. तो कदाचित मागतलो आशिल्लो, पूण तें जालें ना. तातूंतल्यान भाटीकाराची राजकीय ताकदय कमी जाल्ल्याचें पळोवपाक मेळ्ळें. भाटीकार स्टेटमेंट करता, भाटीकार बरो उलयता, भाटीकार बरे आर्ग्युमेंट करता, काही मुद्दे खोडून काडटा, पूण शेवटाक म्हणटा की आपूण 10 वर्सां काम केलां म्हणून तिकीट आपणाक मेळपाक जाय पक्षाची, MGPची. अजुनूय तो म्हणटा की तिकीट आपणाक मेळटली. आतां ही तिकीट ताका कशी मेळटली, ताका तिकीट कोण दितलो? BJPची तिकीट काडून ताका मेळटली काय कितें? काय BJP आपलो कॅन्डिडेट म्हणूनच भाटीकाराक उबो करतलो? अशे अनेक प्रश्न आतां फोंड्यांत लोक विचारपाक लागले. मदीं अशी अफवा आशिल्ली की काँग्रेस तिकीट हे भाटीकाराक दितले म्हणून. आतां काँग्रेस ताका तिकीट कशें दितले कळपाक मार्ग ना. काही जाण म्हणटा विजय सरदेसायाचो ताका भितरल्यान सपोर्ट आसा, ताका लागून विजय ताका तिकीट दिवपा खातीर काँग्रेसीचेर दबाव हाडटलो. आतां राजेश वेरेकार इतलीं वर्सां इतलो तेंप थंय काम करता, जीव तोडून काम करता. बाकीचे सगळे गेले पूण राजेश थंय घट्ट रावला आनी तो काम करता. तर ताका डावलून भाटीकाराक तिकीट मेळटली काय कितें हो यक्ष प्रश्न फोंडेकारांच्या मनांत आसा आनी ताची चर्चाय खूब चालू आसा. पण आतां आनी थोड्या दिसांनी जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जातलें, नोटिफिकेशन जेन्ना येतलें, तेन्ना हो प्रश्न ऐरणीचेर येतलो. कॅन्डिडेट कोण? BJPचो कॅन्डिडेट हो रितेश नायक आसतलो अशें सगळ्यांनीच आतां गृहीत धरलां. पण भारतीय जनता पक्षाचें कांय धड ना.
भारतीय जनता पक्ष हो विनेबिलिटीच्या फाटल्यान धांवपी पक्ष अशे लोक उलयता. त्यांना कोणाक तिकीट मेळटली ह्या विशीं 100% सांगप शक्य ना अशें खुबश्या जाणांनी आमकां फोंड्यांत सांगलें. आमी जेन्ना खूब जाणां कडेन उलयताले आमी तांकां विचारताले तांची प्रतिक्रिया कितें. पण ते म्हणटा की भारतीय जनता पक्षाचें कांय खरें ना, भितरल्यान कितेंय जावपाक शकता आनी रवी नायकाच्या भुरग्या ऐवजी आनी कोणाकय तिकीट मेळपाक शकता. आतां हें पार्टीक परवडटलें काय कितें? रवी नायकाच्या भुरग्यांक कडेक दवरून दुसऱ्या कोणाक तिकीट दिवप पार्टीक परवडटा काय कितें? हो खरो प्रश्न आसा. रवी हो बहुजन समाजाचो लिडर आशिल्लो. रवीन पार्टी खातीर शेवटच्या टप्प्यांत ह्या पार्टी खातीर काम थंय केलां. आतां ताका ताच्या भुरग्यांक डावलून ही जर भाटीकाराक तिकीट मेळ्ळी दिली जाल्यार कितें जातलें हाचे विशीं चर्चा चल्ल्या. आनी राजेश वेरेकाराक डावलून जर काँग्रेसीन ताका तिकीट दिली जाल्यार कितें जावपाक शकता हाची चर्चा फोंड्यांत आयकपाक मेळटा. फोंडेचे लोक राजकीय दृश्ट्या तशे सजग, तांकां राजकारणाची खूब गती आसा, तांकां अनुभव आसा, ज्ञान आसा आनी ते खुबदां ते आपले अंदाज व्यक्त करत आसता. आपलें जें लॉजीक आसा, तर्क आसा ते सांगत आसता आनी खुबदां ते तर्क खरेंय ठरता. आतां हे इलेक्शनाक नेमकें कितें जातलें? कोणाक तिकीट मेळटली? BJPची कोणाक मेळटली, काँग्रेसीची कोणाक मेळटली आनी बाकी समजा जर कोणी रावतले जाल्यार खंयच्या तिकिटाचेर रावतले? हो प्रश्न अजुनूय अनुत्तरीत आसा. जो मेरेन ते पक्ष आपले उमेदवार घोशीत करना तो मेरेन ताची चर्चा चालूच उरतली. पूण दरम्यानच्या काळांत पक्षांक आपले एक सादारण जमाजमो म्हणटात किंवा शोधाशोध म्हणटा ती करची पडटली की बाबा आतां कोण आमचे कॅन्डिडेट कोण हें ठरोवचें पडटलें. तांकां लोकां मुखारूय येवचें पडटलें आनी थंय एक कांय आपली जी भुमिका आसा ती सांगची पडटली, मांडची पडटली. 2027 फुडें आसा, ताका लागून हें इलेक्शन बाय इलेक्शन हें खूब म्हत्वाचें आसा. BJP खातीरय म्हत्वाचें आसा, काँग्रेसी खातीरय म्हत्वाचें आसा. कारण राज्यांत ज्या तरेन विरोध वाडपाक लागला सरकाराच्या विरोधांत, BJPच्या विरोधांत, तांच्या कारभाराच्या विरोधांत ज्या तरेन विरोध करपाक लागले लोक, त्या विरोधाच्या पार्श्वभुमीचेर फोंडेचें बाय इलेक्शन तशें सोंपें ना. प्रोवायडेड त्या टायमा वयली परिस्थिती ही कशी आसतली, ती स्फोटक आसतली काय ती बाकी आनी कितें आसतली हाचेर खुबश्यो गोश्टी डिपेंड आसतल्यो. ताका लागून येवपी दीस हे कांय गोश्टी स्पश्ट करतले. येवपी दिसांनी कांय गजाली स्पश्टपणान दिसतल्यो आनी आमी त्यो पळोवया. आमी हांगा रावता. ह्या एपिसोडांत जी आमी आमची मतां मांडल्या, आमी जे तुमच्या मुखार कांय विशय कांय मुद्दे दवरपाचो यत्न केला ते जर तुमकां आवडले जाल्यार तो हो एपिसोड तुमी लायक करा, तो शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयलीं खास करून फोंडा बाय इलेक्शना संदर्भांत, कॅन्डिडेटा संदर्भांत, पक्षीय राजकारणा संदर्भांत जर तुमची कितें मतां आसा जाल्यार ती तुमी आमच्या कमेंट बॉक्सांत ताची नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतली. धन्यवाद.